आजा संडे आजा संडे आजा संडे आजा संडे। नमस्कार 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 आरामासानी सगळं जाणं आयतारा एक पटी येऊच पळय हय हां गेल्ला आयतारा येयलो त्या आयताराक आठवड्या एक पटी हाय तुमक पळयचे तुमी म्हाका पळयचे तुमी म्हाका पळयतात पूण म्हाका तुमी पळोवंक मेळटना तेतूंतल्यान दिसना खूब पटी पळोवप प्रयत्न केला हांवें हय जावत ना म्हण कितें आज हे हिंगा अणकुणचे न्हंयत मातर होडयेचेर एकात तेकात मातर झाडाक काटाळे बिटाळे वच्चा म्हणून येयलो वयश पयले आतां कितें सांग उदका देंवचे पयले जोतर भित्तल म्हणून पयले तुमचे कडेन उलोवन मागीर उदका देंवया म्हणून आतां उलयते आस तुमचे कडेन हय आतां वेळ पळयलो ना आतां सगळें देवान पळय एक वर्स हे 2020 आमकां कितले त्रासा मारले करोना आनी बिरोना येवन घेवन हां आतां करोनाक औषध येयलें हय औषध येयलें हां सरकारान सगळ्याक फुकट औषध दिते आसा आनी तें फुकट औषध दिते इंजेक्शन ते घेवं जाय घेया सगळे जाण पूण म्हाका ना 60 वर्सां वयर जाल्ल्या घेवं जायन ते हय 18 वर्सां ते 60 वर्सां भितर लोकांक मातर घेवचें म्हणून आसा म्हण तुमी सगळे जाण घेया कित्याक औषध पळय ते सरकार दिते आसा कित्याक आमगेल्या बऱ्याकच म्हण न्ही हां आमगेल्या बऱ्या म्हणून तो फुकट दिते आसा तशें म्हण सरकारान दिले ते सगळे जाण तुमी औषध घेवं जाय म्हण कितें आतां कोरोना हळू हळू कमी जाते गेले म्हणल्यार कोरोना आतां ना कोरोना कमी जाते गेले आनी नंतर औषध येयलें कोरोना आसतना औषध सोदते रावले तेन्ना मेळना आतां औषध मेळ्ळें म्हटल्यार कितें जालें म्हटल्यार कितें जालें सांगा हां दात आशिल्ले तेन्ना चणे मेळना आनी चणे मेळिल्ले तेन्ना दात ना जाले तसली हिशोब जालो उरू औषध येयला कितें उरू औषध घेया आनी औषध घेवन तुमी कित्याक जिवाची काळजी घेवं जाय हां आमगेल्या कुटुंबांत लोकांली बी जिवाची काळजी घेवं जाय आपल्याली बी काळजी घेवं जाय तशें म्हणून सरकार आमगेली काळजी घेता म्हटल्यार विचार करा आमच्यान आमगेल्या कुटुंबाच्यान आमगेली काळजी घेवं जायना हां सगळे जाण वचून घेवन औषध घेया हय तितलेंच सांगया म्हणून आनी कोरोना पांयान सगळीं लग्न बिग्न सगळीं बंद पडिल्लीं हय ह्या कोरोना हेजेर खंय कितें कितें कार्यक्रम जाताले कसलेच कारण बिरण कांय नाशिल्लें आतां लग्न परत स्टार्ट जालें लग्नाची सगळी सुरवात जाली आतां हे गेले थोड्या कडेन भरपूर लग्न जाली ना म्हण कमी लग्न जालें ना खूब इतलें लग्न जाली म्हण आतां लग्न म्हणल्यार एक म्हयनोभर लग्न ना कित्याक सून म्हयनो न्ही सून म्हयनो म्हणल्यार आमी आतां कितें म्हणटा तो अदीक मास म्हणटा पळय हय आतां लग्न जावन घेवन घरांत सून हाडले नंतर सून कशी आसा म्हणून सुनेक सुनेल स्वभाव पळोवचे खातीर हो सून म्हयनो म्हटल्यार सून कशें आसा कशें वागता म्हटल्यार इंग्लिशा भितर सांगचें म्हटल्यार सुनेक ऑब्जर्वेशना दवरचें हो सून म्हयनो हय सून हाडील बरी आसा काय ना म्हणून हे पळोवचे खातीर हो सून म्हयनो एक म्हयनो बेकार हो हय तशें म्हणून ह्या सून म्हयन्यांत लग्न बेगीन कांय ना लग्न सोबून जायनात खंयची कारण जायनात तेजे खातीरच आनी अशें कांय न्ही म्हण बाकी एक सांगा हे आज काल शाळा परत सुरू केली हय शाळा सुरू केल्ली बरोबर आसा ना म्हण ना कित्याक शाळा सुरू करूं जाय पोराक म्हण कितें शाळा सुरू करून कितें केलात शाळेक वचप ना सुरू केलें म्हण घेवन आठवड्या एकच पटी वचप हय आठवड्या एक पटी वचप आनी तांकां त्या वर्साचे परत पयशे दिवप म्हळ्यार ते फी दिवप पयलीं आमगेले आसतना ल्हान आसतना कितें आशिल्लें शाळेक गेले नंतर शाळेंतल्यान आमकां प्रवास काडटालो खंय दुसरें स्थळ दाखोव वचूंक हय खंय तरी व्हरताले पयस व्हरताले आमी तेन्ना कसाय बी करून घेवन वयची रवो करून घेवन वयचो पुरी करून घेवन वयची आमी करताले तेन्ना आतां तशें ना आतां घरा खंयच्यान प्रवास काडटा खंय शाळा दाखोव व्हरूंक पोर विसरतलीच आज काल पोरां विचारा तुमी कितली शिकतले तूं अंदूक आयतलो तेमकांच खबर उरना एक वर्सभर जावन गेले न्ही शाळेक वचून आतां आपूण कितली आसा 7वीच्यान 8वी पावलो का 6वीच्यान 7वी पावलो म्हण हें खबर ना पोराक अभ्यास अर्द कुडी विसरून गेला आतां शाळेक कितें याद दवरून घेतले पोरां हां तेमगेले बी बेजारत न्ही घरा कडेन रोवन तेमी बी बेजारले आनी जर तर आतां परत जर तर शाळे सुरू जावन जर तर शाळेक पोर वचत पोर बाई वळखनात कित्याक सांगा बाई घरा खंयच्यान ते ऑनलायनाचेर हे शिकयताली मेकअप बिकअप कांय नाशिल्लें शाळेक येता आसतना बाई मेकअप करून येताले तेन्ना खंय कळटा पोर वळखतली आनी पोराक बाई वळखनात कित्याक सांगा आतां पोराक ह्या वर्सभरा भितर 7वी पोरां मिशी फुटी लुडतले दो म्हटल्यार कशें करून वळखतले
असली पंचायत जावन घेवन पडला म्हणून कितें बरें करून रावचें कित्याक कोणा कडेन वाटाघटी ना म्हणटा आमी हांवें गेल्या आयताराक तुमचे कडेन ते आमगेले बाईले ते सेक्रेटरी बद्दल उलयलो 2 कोणा खंयच्यान फोन येवन म्हाका धमकी बी येयले बरें धमकी घायल म्हाका म्हयन्या 2 पटी यमाल धमकी येतात यमाले ह्या पटी व्हरतात तुका ह्या पटी व्हरतात म्हणून यमाकच कॅर कन्न जाल्यार आजो ह्या तेमगेले बारकेले चिल्लर धमकेक मीठ घालतलो म्हाका धमकी लागतात अरे कन्न कितें करतले हांव बी मरूकच पळयता तेमी बी मारूं पळयता जाल्यार मान्ना कित्याक हांव असो बी मरचोत म्हण तेमी सद्या जायला वयतले न्ही हांव तशें म्हणून घेवन कितें कागाळे वतनीचो म्हण वायट केल्यार सहन करून घेवं जायना केन्ना वायट तें वायटच आनी बरें तें बरेंच तशें म्हणून घेवन म्हणटा हांव कितें बी वायटाक केन्ना वायटा खात्यान वचनाकात कोणाले वायट जाल्यार तेजे वायटा वायट जाल्ल्या खात्यान रावा म्हण वायट केल्ल्या खात्यान रावनाकात पयरांनी म्हाका हे धमकी म्हणटा रे याद येयली हेका म्हूण लागलो म्हाजे कडेन जास्त शाणेपण करनाका म्हागेलो बापूय कोण म्हण खबर ना तुका म्हण घेवन म्हागेलो बापूय कसलो खबर आसा तुका गळोच कापतलो नाजाल्यार टायम पडल्यार हात बी कापतलो म्हूण लागलो म्हाका हांवें म्हणलें तूं पळयल्यार तोच दिसत ना बरं बापूय तुगेली इतली गुंडागिरी काय इतली डेंजर रे तुगेलो बापूय काय चाललें म्हणल्यार ना बापूय डेंजर न्ही बापूय म्हागेलो टेलर केन्ना गळो बिळ कापता हात कापता म्हणल्यार कपड्याचे हात कापप कपड्याचे गळ कापप म्हणल्यार बापूय ते गेलो टेलर दर्जी आनी हो म्हाका धमकी घालचे पळयल्यार आपल्याला बापूय हांव खबर ना तुका गळ कापता हात कापता म्हणून उलयता म्हाजे कडेन शाणेपण कितें उरूं काय उरूं आनी एक सांगता तुमकां हे इंग्लीश पेपर आमी आतां सकाळीं वाचचे पेपर म्हणटात आमी न्यूज पेपर इंग्लीश पेपराक घेवूं गेल्यार किंमत चड कन्नड जावं मराठी पेपराक किंमत कमी कन्नड आनी मराठी पेपर 5-5 रुपये मेळ्ळ्यार इंग्लीश पेपर 10-12 रुपये घेवचे पडटा तशेंच पेपर वाचून जाले नंतर इतले रास करून रद्दीक गेल्यार बी इंग्लीश पेपराचे रद्देक किंमत चड आनी मराठी आनी कन्नड पेपराक किंमत कमी कित्याक म्हणून घेवन इंग्लिशा इतली किंमत कन्नडाक आनी मराठीक आनी कोंकणी भाशेक किंमत ना कित्याक सांगे किंमत करून दवरलात आमी करून दवरलात आमगेल्या ह्या लोकांन करून दवरलात कित्याक इंग्लीश म्हणल्यार कितें व्हडलें अशें आकाशा हात लायले अशें पोराक बी घरा कडेन अरे तुमगेले कोंकणी भाशा शिकया पयरान हॉटलांत गेल्लो हांव गो बायल दोगी लोक कोंकणी उलयतात हॉटलांत बशिले आनी तेच्या चेड्या कडेन तेगेल्या पुता कडेन इंग्लिशान उलयतात कम वॉट डू यू वॉंट आनी तो चड इंग्लिशान उलयता अरे तुमी घोव बायल इंग्लिशान उलयता कोंकण्यान उलयतात आनी चेड्या कडेन तुमी कित्याक इंग्लिशान उलयता ताका कोंकणी शिकया न्ही तुमी कोंकणी उलयली ताका शिकया ताका उलोवंक शिकया तो बी कोंकणी शिकू बाकीर तर शाळेंत वचून इंग्लीश बाकीची खंयची भाशा शिकू घरा कडेन पयलीं तुमी कित्याक ती भाशा उलयतात आजकाल तशेंच जावन पडलां इंग्लीश मिडियमा पोराक आस पळय ह्या आतां काय कळची होड अशें कांय ना कितें कळटा तेमकां आतां आयकून घेया घरा कडेन जर तर आवय शीक पडली आवयन सांगलें पुता मात्र वचून घेवन काळका रात्रीन पुता मात्र खंय तर वचून घेवन म्हाका ताप येयले रे खंयच्यानी गुळेची वेवस्था कर रे म्हणून त्या इंग्लीश मिडियम वयच्या पोरा सांगत नो मम्मी म्हणटलो तो म्हाका होमवर्क करचें आसा फाल्यां सकाळीं पळयल्यार जालें गूड नायट स्वीट ड्रिम्स आवय तापान सडपडटा आवय खंयची स्वीट ड्रिम्स पडटली स्वीट ड्रिम्स पडटली खंयची आनी तो न्हिदता म्हणल्यार तेमगेले एक शिस्त अशी म्हणत तो आमगेले सरकारी शाळे वयचे पोराक जर तर तुमी सांगा आवयन सांगत पुता म्हाका ताप येयला रे ताप येयला इतलेंच म्हणल्यार पुरो कोणाला दोस्ताल जाल्यार तरी सायकल घेवन खंयच्यान धांवन कोणा खंयच्यान गुळयेची वेवस्था करतलो काय करना तो हे शिक्षण मेन जाय शाळेंतल्या शिक्षणा पेक्षा हे आवय बापाय पळयचे घरा खंयचे संस्कार घरा खंय संस्कृती गांवांत कितें चलता गांवांत कितें घडटा गांव कसो आसा कोणाल जमीन खंय आसा कोणागेर कितले गोरू आसात हे मात्र तकलेत जर तर घेवत न्ही बाकी सगळे नॉलेज येता तशें म्हणून म्हणटा हांव इंग्लिशाक आज किंमत येवंक कारण ते आतां लोक कितें समजला सांग हे इतली वर्स लॉकडावन जालें आतां शाळेंत गेल्यार अशेंच पास करतले म्हण घेवन आनी करतले बी अशें दिसता म्हाका पळयल्यार कित्याक भुरग्यां तुमी शिकयलेच नात आनी पास करून जाल्यार आनी कितें करतले नापास केल्यार तेंगेलें वर्स फुकट गेलें ना तशें म्हण कितें करूं लागला खबर आसा काय पहिले मॅट्रिकाक नपास जाल्ले लोक आतां 30-40 वर्स जाल्ले ह्या वर्साक मॅट्रिका परिक्षे बसूं पळयतात खंय पास करून घायल्या म्हणल्यार एक सर्टिफिकेट मेळटलें न्ही म्हणून हांव कितें म्हणटा अभ्यास कितले वर्स जाल्यार बी करूं जाता म्हणून पास जातले म्हणून शाळेंत वचून घेवन तुमी परिक्षे बसून घेवन पास जावं कित्याक पळोवं जाय का म्हणून घेवन पयरांनी पळयलें ना अंकोला भितर केंद्राचो आयुश मंत्री हय श्रीपाद नायक गाडी एक्सिडेंट जावन घेवन तेगेले बायल आनी तेगेले पिये हे जाले वायट जाले बेजार दिसलो आयकून खूब बेजार दिसलो
आज आमगेले कारवारात ते मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल उरता आशिल्ले तेमगेले जीव वाचयत आशिल्ले जावन कोण आमी आज ते ना जाल्ल्यान तेमगेले दोगी लोकांक जीव गेलो तसले हॉस्पिटल आमकां जाय हिंगा कित्याक करूं जायना कित्याक करूं जायना का म्हणून हां आज तसले तेमी तशें न्ही दुसरो कोणी बी आतां कितले लोक एक्सिडेंट जातात तांकां मणिपाल बांबोली व्हरता म्हणल्यार तेमी रस्त्याचेरच मरतात तसले लोकांक वाचयत खातीर आमगे मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल करूं जायना कारवार करूं जायना का म्हण घेवन आनी हे रस्ते बी आमगेले पाड पडील तसलेच आसात रस्ते म्हण समस्या म्हण केलात रस्त्याचेर फोंड चुको जा म्हणना आजकाल फोंड्यांतल्यान रस्तो खास का म्हणून सोदून घेवन गाडी मारची पडटा तसली परिस्थिती आमगे लेकात जावन पडला एक तरी रस्ते आसा का म्हणून हां नवीन नवीन केल्लो रस्तो हां 2 ते 3 वर्सां भितर पाड जावप कित्याक पाड जावप गव्हर्मेंटान मंजूर केल्ले पयशांतले अर्ध पयशे कॉन्ट्रॅक्टरान खावप अर्धांतले अर्ध आशिल्ले तेतूंतले ते अधिकारी लोकांक तांकां दिवप हां त्याचे बाकी आशिल्ल्यातले तुकड्यांतले इल्ले आशिल्ल्यातले तो रस्तो करप उरतल कसकन उरतल का म्हण घेवन मागेल एक विचार असो आसा की रस्तो जो कॉन्ट्रॅक्टर कोण रस्तो करता पळय त्या रस्त्याक त्या कॉन्ट्रॅक्टरानच नांव घालचें हो रस्तो तो रस्तो म्हणून नांव दवरचें ना कितले वर्स म्हणल्यार ते कोण कॉन्ट्रॅक्टर त्या रस्त्याक काम केल्लो कोण उरता पळय तेगेलेच नांव दवरचें तेन्ना तरी आपल्या नांव पाड जायनीच म्हणून घेवन तरी तो रस्तो बरो कोण करतलो जावं कोण अशें म्हाका दिसता मागीर दुसरो कोण रस्तो करतलो तो कॉन्ट्रॅक्टर तेगेलें नांव घालचें कितले वर्स म्हणल्यार तरी येता पळया हां हेल्मेट घालन जाल्यार सरकार तुमकां फायन घालता हां 1000 म्हणल्यार फायन घालूंक लागला हां रस्तो समना जाल्यार कित्याक फायन ना रस्त्याचेर फोंड होवन रस्तो समना जावन जर तर एक्सिडेंट बी जाले तर गव्हर्मेंटान तेंगेली पुराय गाडयेची आनी ते कोणाक मार लागीर उरता पळय जखम जाल्लो उरता पळय तेगेले पुराय भरपाई करून दिवचें करूं जाय तेन्नाच पुराय रस्तो सुदारतले ना जाल्यार रस्ते सुदारनात रस्त्यार वयचें म्हणून आसा म्हण केलात अरे एक MLA जावं एक मंत्री जावं करोडांचे रुपये तूं खर्च करता म्हणल्यार तुका तेज्या पेक्षा डबल फायदो आसा म्हणून खर्च म्हण जालना तूं आनी तूं रस्तो खंयच्यान करतलो तशें म्हणटा हांव आमी वोट घालतले पयलीं पिशे वोट घालतले तर आमी पिशे न्ही जर तर आमी समा मनशाक योग्य मनशाक पयशे घेनासतना जर तर वोट घालून ताका धाण दिवत ताका आमी धडधडी विचारूं जाता बाबा तुवें कितें केलें रे आमी तुका वोट घालून धाण दिवना म्हण घेवन आमी ताका विचारूं कित्याक शकना सांग आमी तेंचे कडच्यान पयशे घेयले उरता न्ही हय वोटाक 500 रुपये 300 रुपये आमगेली मर्याद किंमत विकता आनी आमी आमगेली किंमत तितली विकून घालता आमी आनी कितें करून मरतले तशें म्हणून म्हणटा हांव कितें बी करता जाल्यार विचार करून घेवन करा आनी खंय योग्य मनशाक निवड घेवन धाण दिया ताका निवड घेवन धाण दिल्यार आमगेलें कितें बरें जातलें मुखार तुमगे एक आतां जाल्ली गंमत एक सांगता गंमतच जाली पयर पळया आतां बायलां बी कितें उलयता पळय एके पटी पयर गडाचेर मण्णाचेर एक बायक मोटरसायकल घेवन येयला आनी एकदम घोडो जावन पडलो 4-5 बायल बी उबी आशिल्लो हांव बी हांव बसा वाट पळय ते उबी आशिल्लो हांव मम्माय देवळा गेल्लो देवा पांय पडूंक थंयच्यान येता आसतना त्या हेजी मम्माय मण्णाचेर रावलो हांव घोडो जावन पडटले सगळ्यान मागीर वचून घेवन हांव म्हाज्यान खंय उठो जाता गाडी बी म्हणून घेवन हांव बी उगी रावलो असो रावलो आनी पळयलें ताका मागीर बायलान ताका उठयलें बायलांत उठयलें पाप त्या दादल्या मनशाक उठोवन घेवन मागीर ताका तरी देवा पुण्यान ताका काय जालें ना खंय कसलो मार जालो ना म्हणून घेवन उठलो आनी गेलो मागीर बायलां उरता न्ही ते उलयचे उलोवं लागले हय पाप न्ही पडलो कसकन पडलो गो तो तरी बरें आसा फातरार पडला मुगो तो आनी मातर जाल्यार गेल्लो अशें तशें खांबो मातर चुकलो ती आनी एक बायल म्हणूंक लागली पिवन येवन पडलो गो तो म्हणून घेवन हां म्हणलें पिवन घेवन सोरो पिवन घेवन पडलो तो असोच पडलो ना मागीर ते आनी एक बायलेन विचारली सोरो पिवन घेवन पडलो म्हण तुका पिल्ल पळोवंक गेल्ले गो हां सोरो पिवन घेवन पडलो म्हण कसो सांगता तूं हां म्हागेलो घोवा बी तसलोच वास येता तेजेनच कळ्ळें म्हाका हो पिवनूच येयला म्हणून घेवन म्हागेलो घोव बी रात्रीन पिवन येता असलोच घाणीच वास मारता म्हणून घेवन म्हणल्यार घोव आपणाल पिवन येयल्या तर्कान हेणी बायलेन तेंचे हो पिवन येयला म्हणून तर्क बांदलो पळय हेजे मुखार हेमकां असलें जर तर तितले तकली उरत पोलिसान कोण सोरो पिलो म्हणून ते तोंडा हा करचे उलय घेवन येता पळय हेमकां दवरल्यार हरकत ना वासाचेर सोरो पिलो म्हणून सोदून काडटाले तेमी तर बरें तर हांव येता ये कमला बरें मुगो कितें मेळ्ळें कितें सुंगटात आनी काय ना बाकी काळेर बी ना हय गो आं कशी गो सुंगट दिली व्हडी का बारकेली मागीर येवं घरा कडेन आज नाका बरें कितें दवरतले मंगळवाराक
आमकां बी गांवच्या लोकांक बी कितें खावया गो. बरें बरें की आतां खंय वयता तूं घरा वयता काय खंय गाडी होडी लायतली. हा येता मागीर येता. हा कितें दवर गो पूत येयलो. हा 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 मुख्य म्हणल्यार आमी आतां आमगेल्या युवा पिळेक तयार करूं जाय. आमगेल जाले आमगेले दिवस जाले आमगेले केन्ना यम आमगेले गळ्या कडेन म्हणल्यार पास घेवन हाण घेवन दवरला केन्ना घाण घेवन कोण व्हरता म्हण देवा बड्या खबर. तशें म्हणून आतां नेण्टेल पोराक आमी तयार करूं जाय. तेमी घट रावूं जाय. तेमकां आमी बरे संस्कार दिवूं जाय. कितें बाबा आमगेलो गांव सुदारता जाल्यार आमगेलो कारवार सुदारता जाल्यार आमगेलो जिल्लो सुदारता जाल्यार आमगेलो राज्य आमगेलो देश सुदारता जाल्यार आमी कितें करूं जाय म्हण तेमकां आमी सांगूं जाय. आजकाल पोरां बी कमजोर जाते गेलात. ताकत ना पोराक. ताकत ना म्हणजे धैर्य ना. कोणा मुखार उलयची ताकत ना. कोणा कित्याक आमी ते शिकयलेत नात. ते शिकोवं जाय तेमकां. आजकाल पोराक अशें शाळेंत फेल जातले म्हणून भिवन घेवन गळपास आनी आत्महत्या करून घेतात. कित्याक आत्महत्या करून घेता खबर आसा. आमगेल्या घरा खंयचे तेमचेर घालचे दबावान आमी पोराचेर दबाव घालतात. हे पळय ह्या परिक्षेत तुवें मॅट्रिकाक 99 घेवकूच जाय 95 घेवकूच जाय तितले टक्क्यार मार्क घेवकूच जाय नाजाल्यार आमी आनी जीव दवरून घेना म्हण आवय बापूय तांकां कोणा पोरा भिवन येतात. पोरवड भिता हांव इतलें घेवं जायना जावन कोण म्हाज्यान आनी हांवें जर तर कमी घेल म्हणून जर तर घरा कडेन कळ्ळ्या मागीर आवय बापूय खंय कितें जिवाचें कितें करून घेता तोच करून घेता. तशें म्हण पोरा तशें करून सांगनी जावं पुता अभ्यास कर कितें जात तितलो प्रयत्न कर म्हणूं जाय. कितें येता तें येता. हां आतां आमगेलो हो आतां हो विष्णू जाळ उडयतलो आतां म्हाजे बरोबर वचून घेवन झाडां कितें इतलेंच पडतलें म्हणून घेवन घालन न्ही तो येत तें घेवन घेवन पिशे घालन घेत तो बी इतलो वाट मेळ्ळ्यार बी नुस्त्या कडे वाट जाता न्ही. पोराक धैर्य आनी एक बाई मास्तरान बी तशेंच करूं जाय. पोरा हुशार आशिल्ले पोराकच बरें करते वत न्ही जो जड्ड आशिल्ले पोराक बी मात्र वयर हाडूंक प्रयत्न करूं जाय. जड्ड आशिल्ले पोर म्हणून अभ्यासात जड्ड उरतलो तो बाकीच्या कामां जड्ड उरना तो तेगे दुसरें तेगेले आंगा भितर आनी खंयची कल उरतली त्या कलेत हुशार उरतलो तो. आनी आमी कितें करतात कोण एक जर तर 99% मार्क्स गेलो 95% मार्क्स गेलो त्या पोराक स्टेजाचेर हाड घेवन सन्मान करतात. हां ताका सत्कार करतात ताका फुलां हार घालतात तेगेलें गुणगान करतात. ते तितलें करता पळय आमी तेन्ना कोण नपास जाल्लो उरता पळय तेगेले फाटीचेर हात पुसोवन घेवन एकच सांगल्यार पुरो जाते जात्रे मुखार पळयले जाल्यार प्रयत्न कर तूं म्हण इतलो जर तर फाटीचेर तेगेले हात दवरून घेवन सांगत न्ही खांदार हात घालत न्ही तो एक पोर मरचो आत्महत्या करचो चुकता. ताका तितलें आमी धैर्य दिवं जाय. ना कसलें केलें रे तुवें जीव तोंड आनी कितें घेवन आसा की वचून जीव दिवं जाय आशिल्लो पास जावं जालें ना मरे जर तर म्हणत तो जीव दवरून घेयना. तशें म्हण सगळे आमी पोराक धैर्य भरची पोराक तयारी करचें आमचे कडेन व्हड लोकां कडेन उरता. कितें उरूं काही उरूं म्हाका झाडां वच जाय उदक भरती येवचे पयलीं म्हाका उदकां देवूं जाय त्याचे खातीर हांव जाता तितलें बेगीन वयता. आनी एक मुख्य म्हणल्यार ह्या चॅनलाक खूब इतले लोक तुमी ते सबस्क्रायब करते नात. सबस्क्रायब करून जाल्यार म्हाका येवं बंद घेते ना. कितले लोक तुम्हार पळयता तुमी सादारण लोक पळयना तितल्या लोकांक जर तर म्हाका सबस्क्रायब करा आनी कळना जाल्यार तुमगेले जाणटे लोकांक थोडे लोकांक कळना जाल्यार तुमगे घरांत नेण्टेल पोरांना आजूबाजूच्या घरांत कोणें उरल्यार तांकां सबस्क्रायब करून घेया. म्हाका तुमी तितलेंच तुमगेर म्हाका मदत म्हणल्यार तितली तुमी सबस्क्रायब करूं जाय. ते करा आनी मुखार येताना मेळ्या मुखारान थोडी ह्या गांवांत जाल्यार घडिल्ली गोश्ट गांवांत जावची गोश्ट घेवन येता तेदो म्हणल्यार तुमी बरें कर रावा सुरक्षीत रावा. कोरोनाचें औषध घेवंक जर तर तुमकां अवकाश मेळ्ळ्यार औषध घेया आनी कोंकणी भाशेचेर अभिमान घेवन दवरा. नमस्कार. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्रायब करा आनी डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा. आजा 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 संडे आजा संडे आजा संडे आजा संडे आजा संडे.